मोगाळ भावा भयणींनो, वेगवेगळ्या घडींनी आमकां क्रिस्ताचो अनुभव मेळटा आनी होच अनुभव आमच्या जिविताचे चालीन क्रिस्ताक गोवाय दिवंक आमकां बळान भरता. आयज भागीवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा हींच चिंतना आमी नियाळतना जायत्यांनी क्रिस्ताचो अनुभव आपल्या कोश्टां आनी दोमाळ्या वरवीं घेतलो. जेजूक गोवाय दिवंक आपलें रोगोत वारयलोल्या अलेक्झांड्रियाच्या भाग्यवंत कातारिनाची परब व्हडा दोबाज्यान आमी ह्या पवित्र जाग्यार समोरमता. आमच्या धर्म प्रांताचें हें महादेव मंदिर तिका भेटयलां आनी ह्याच पासोत आमचो भावात जिवाळ सांबाळूंक आमी तिची विनवणी मागता. तिच्या आनी भागीवंत फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन आमच्या दुखी कोस्टान जेजूक विस्वाशी रावंक आनी सगळे स्वातेर ताकाच गोवाय दिवंक देवाची कृपा ह्या मिसा भेटेंत मागुया. जाणवायेच्या पुस्तकावेलें वाचप. प्रमाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोगद तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोलीन दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशांक गेली तें एक नोश्ट दिसलें. तांचें मरण तांचो सत्यानास म्हूण ही पिशीं समजली, पूण ती आपली शांत आसात. मनशा मुखार दोगद सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या भरवंशान भरल्यांत तांची काळजां. थोडेंच दूख सोसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका पळून आयले. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचे ओरपण कशी तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळीं पोरजोळीत जातली आनी उशेलांतल्या किटापोरी ती धांवतली. ती राष्ट्रांची नीत करतली आनी पोरसांचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पोर सासणाक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतात ती हें सोत समजतली. ताका विस्वाशी रावतात ती ताचे सवें मोगान जियेतली, कित्याक ताणें विंचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकूळत मेळटल्यो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. रोडण्या दुखांनी ओंबतात तीं गायोनांक गावून करतात लुवणी. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडलें तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपणशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या वोंटांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब. रोडण्या दुखांनी ओंबतात तीं गायोनांक गावून करतात लुवणी. अनुभवार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं ओजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. होय, व्हड व्हड ओजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब. रोडण्या दुखांनी ओंबतात तीं गायोनांक गावून करतात लुवणी. जशें नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुखांनी ओंबतात तीं गायोनांक गावून करतात लुवणी. जबाब. रोडण्या दुखांनी ओंबतात तीं गायोनांक गावून करतात लुवणी. वेता वेता दुखा बरीत चल्लीं, हातांत घेवन ओंपेचें बीं. येता येता गितां गावून आयलीं, माथ्यार मारून कोणसांचे भोरे.
जो बाप रोडण्या दुखांनी ओंपतात ती गायोना गावून कोरतात लुवणी. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले दुसरे चिठ्ठीवेले वाचो. भावा भयणीनो, बोडाई दाखोवंक सोदतात ताणें सोम्या सोवे बोडाई दाखोवची. आपणाचीच ओडवीक सांगतात तो मनीस ओड आनी मानलोलो जायना. पूण जाची होडवीक सोमी सांगता तो की मनीस ओड आनी मानलोलो. म्हजें पिशेपण तुमी इलें सोंसलोलें जाल्यार पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेमाशा भोगता ती देवाचीच प्रेमाशा. कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिल्यान आनी हे पोरी एक निर्मळ आंकवार कशी ह्या एकाच पोतीच्या हातांत तुमकां घाल्यान. देवाचें उतर हें. उद्गार. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतोल्या म्हणटा सोमी. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात. कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना, पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक यमकोणान नाश करूंक तांक आसा ताका ओदीक भियेयात. पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडोना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात. म्हणटच तुमी भियो नाकात. शेरकांच्या भिऱ्यां परस तुमी ओदीक वर्ती. देखून म्हजो पाटलादार म्हूण कोणूय मनशां हुजीर पोरगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण सर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय पोरगोडटलों. पूण मनशां हुजीर म्हाका नाकारता ताका सर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. पवित्र सोबेच्या वडिलांक देवाच्या मोळ्यांत वावर करतना कोस्ट, त्रास आनी दुमाळे सोबार असले परिस्थितीन जेजूक गोवाय दिवंक एक व्हड भाग म्हूण तांणी वळखूंक पवित्र आत्म्याची जाणवाय देवा लागीं मागुया. सगळ्यांक बरेपण मेळच्या हावेसान आमचे राजकीय फुडारी वावरूंक आनी भोव करून समाजाचे देगेक आसलोल्यांची परिस्थिती सुदारूंक ते वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया.
जायत्या स्वातांनी क्रिस्ती भावार्थ्यांक कोस्ट आनी धुमाळो भोगचो पडटा. जेजूचेर तांचो विस्वास ओदीक वाडूंक आनी कोश्टां त्रासां मदें तांणी जेजूक गोवाय दिवंक देवा लागीं मागुया. हांगा जमो जाल्ल्या सगळ्या भावार्थ्यांनी क्रिस्ताच्या अनुभवान दर दिसा वाडूंक आनी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत वावरांत आनी चालींत जेजूक गोवाय दितोली क्रिस्ताची पाटलावदारां आमी जावंक देवा लागीं मागुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणे. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून पुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखणटा. आमेन.